विकसित भारत संकल्प अभियान के लिए नशा मुक्त युवा, इस मूवमेंट का नाम ही इसके संकल्प को स्पष्ट करता है। क्योंकि आज जब देश ने विकसित भारत का लक्ष्य तय किया है, तो इसके लिए आवश्यक है देश का युवा तन से स्वस्थ हो, मन से स्वस्थ हो, आत्मविश्वास से भरपूर हो और ड्रग्स जैसी घातक आदत से हमेशा हमेशा दूर ही रहे, दूर हो। नशामुक्ती समाज घडवप ही फक्त सरकारची नाही तर दर एका नागरिकाची सामूहिक जबाबदारी असा असं संदेश मुख्यमंत्र्यांनी दिला। गोंयांतल्या सगळ्या एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट, गोंयांतल्या सगळ्या नॉन गव्हर्नमेंट ऑर्गनायझेशन, गोंयांतल्या सगळ्या धर्मदायी संस्था, गोंयांतल्यो सगळ्यो सामाजिक संस्था, धार्मिक संस्था, देवळां आनी बाकीच्या सगळ्यांच्या सयत आव्हान करता की त्या सगळ्या जाणांनी म्हणजे एकदाच हो अपील करता की तांच्यानी नशामुक्त युवा घडोवपा खातीर आयदर अवेरनेसचे कार्यक्रम करचे, ही आमची जबाबदारी आसा, ही सामाजीक जबाबदारी आसा। हाची जाण करून प्रत्येक तरणाटो, प्रत्येक टिचर्स ह्या कामा खातीर आपूण इनिशिएटीव्ह घेतले आनी नशामुक्त युवा आनी नशामुक्त गोवा करपा खातीर आमी सगळे जाण वॉलंटरी काम करतले, हांव इतकेंच आश्वासन दिता। ब्युरो रिपोर्ट।